पयर 28 तारखेक हांगसर जेनिफर लायफ स्टॉक फॉर्म आसा तितून इन्स्पेक्शन घडिल्लें 28 तारखेक गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयिल्ले, एनिमल हजबंड्री आयिल्ली आनी हेल्थ ऑफिसर आयिल्ले. तेंचे कडच्यान कन्सर्न रिपोर्ट आमी घेतले. आमी ते दीस इन्स्पेक्ट केल्ले. तो नाला आसा तो सामको तेंकोन आसा, एक 3-4 मिटरां भितर नाला आसा. नाला तेंकोन तेणी 6 फीट मारला, तो सामको तेंकोन आसा थंय आनी तो सगळी वेस्ट आहा ते नाला वचपाची पॉसिबिलिटी चड आसा. आमी सरपंचा कडेन मागता, आमी सरपंचा मुद्दम हांगा आपोवन हाडला, कित्याक हेजेर तुमी कडक एक्शन घेवची आनी जाता तितले बेगीन तुमी हेजेर कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी आमकां ह्या घाणींतल्यान आनी हेतूंतल्यान ह्या आवाजांतल्यान आमकां मुक्त करचें. हे उदक हे आमगे धार्मीक उदक, आमी हेच उदक न्ही, आमचे हे लायनी वयले वटेन सगळे बांय आसा आनी बांयचें उदक आमी खातात. बांयचें उदक खाता कारण आमकां गोव्हर्मेंटा उदक जर नळाचें आसून न्ही तें आमकां पावना. आमी आसा आयज कश्टी गांवांत जेनिफर लायफ स्टॉक फार्म. हे फार्माक पिगरी जो बिझनेस आसा, हे पिगरी लागून गांवची सगळ्या लोकांक हांगसर त्रास जाता. तेका लागून आयज गांवच्या लोकांनी स्पेशल मिटींग आपयलेली. हेजे पयलीं एक वीक पयलीं हांगसर पंचायत, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हेल्थ डिपार्टमेंट, वेटनरी डिपार्टमेंट हेणी सगळ्यांनी येवन पिगरी फार्म जे आसा हांगसर इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केले कडेन आसतना हांगसर दिसून येयलें की जी टाकी जी आसा जी तितून वेस्ट वयता ती टाकी सामकीच नॅचरल नाला हो तुमी नॅचरल फाटल्याच्यान नाला पळयता हो अपरांत प्लांट आसा थंयसल्यान स्टार्ट जाला. त्या आयडीच्यान हो स्ट्रेट वचून काली न्हंयक मेळटा. आमची लोकांचो एकूच डिमांड आहा, हांगा हें बंद जाचें. सगळी घाण सगळी व्हांवून तेंगेले दुकरां सगळे व्हांवून पुलाच्यान येता आनी आमी हांगा गणपती बी पायतात. हे बुरशीपण जाले कडेन सगळे अशें हें आमचें बंद जावचें मागता. तेन्ना ह्या गांवचे लॉ एंड ऑर्डर, पीस एंड ट्रँक्युलिटी ही डिस्टर्ब जावपाची शक्यता खूब आसा. फाल्यां आमगे सेक्रेट हेका पोल्युटेड जाले म्हणटकीर विलेजर्स उठपाक शकतात, वाद जावपाक शकता. हे एक पिगरी फार्मा लागून. आयज हे पिगरी लागून हे 4-5 दिसां गांवांक एक बोवाळ चल्लेलें आसा आनी बोवाळ चल्ला कितें की खरोच वास येता, लोकांक तेजो प्रॉब्लेम जाता आनी हांगसर त्या पिगरी तेकोनच एक आमचे धार्मीक विधी म्हणल्यार आमी एक थंयसर गणपती विसर्जन करता, सरस्वती विसर्जन करता. तेन्ना हे उदकाक पयलीं बरो वास येतालो, आतां ना म्हणल्यार येतलो मुखार येतलो, तो येवपाक जायना. म्हणून गांवच्या लोकांनी आमकां पंचायतीक सगळें निवेदन केलें की तुमी येयात आनी हांगा येवन पळयात, इन्स्पेक्शन करा. की हे बांदता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक कोणाय तेणी कांयच कळयलें ना. हे पंचायतीन कांय कळयलें ना आनी पंचायतीन कांय कळयलें ना. म्हणटकीर आतां लोकांचो हे घालतरीर लोकांक वास येवपाक लागलो, घाण जावपाक लागली, आवाज जावपाक लागलो. म्हणटकीर लोकांनी सायनी मारून तेका 1 म्हयनो पयलीं कळयल्लें पंचायतीक आनी आतां तें चड जालां. आतां तें उदकांक वयता, भायर वयता, तेंगे कंट्रोल करपाक येना आनी चड वास येवपाक लागला. आयज हांगा जे फिगरी फॉर्म हे फिगरी हांगा घातला ते वार्ड नंबर 2 आनी वार्ड नंबर 3 हे दोनूय वार्ड आसा ते तेकोन आसा आनी ह्या वार्ड नंबरांतल्या लोकांची हांगा मिटींग आसलेली आनी ते फिगरी बद्दल ती एनओसी दिल्या पंचायतीन ती रिवोक करची म्हणून आनी त्या बद्दल म्हाका आमंत्रण आसलें, हांव येयल्लो हांगा मिटींगेक. आनी खऱ्यांनीच ते व्हेरी डेंजर आसा ती फिगरी घाला. ती सगळे ह्या उदकाक पयले जाल्यार पोल्युशन जाता, लोकांक गांवांक पोल्युशन जाता वासाचें. परत हांगा धार्मीक विधी जेंचे जाता हांगा ह्या उदकान गणपती विसर्जन म्हण, सरस्वती विसर्जन, बाकीचे दसऱ्याचे, शिमग्याचे कसले तेंचे धार्मीक विधी असतात. आनी तेका लागून आमी जाता तितले प्रयत्न गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन कशें रिपोर्ट दिता आनी पंचायती वटेन पंचायत ही सदांच गांवचे वटेनची आसतले. हांगसर कितलेशे लोक येयल्ले आसा आनी खरोच तेजो वास हो खरोच गांवां येता आनी तो असो एक वास आसा तो सगळ्यांक भुरग्यांक, व्हडल्या सिनियरांक, जाणटेल्यांक खरें हार्मफूल आसा. आनी ती एक एनओसी दिल्ली, त्याने आमचे कडेन जी एनओसी घेतली एनिमल लायफ स्टॉक म्हणून आनी त्याने पिगरी म्हणून घातल्या. तेजेर जाता तितले प्रयत्न करून आमी लोकां फाटल्यान ती जाता तशें करून रिवोक करपाचे आमचे प्रयत्न पंचायतीच्या बॉडीचे आसतले. आनी हे कन्सर्न आसा तेणे हे लायफ स्टॉक केलां, पिगरी केलां, तें गांवांत करप नाशिल्लें, खंय तरी पयस करपा आशिल्लें. गांवांत लोकांची समस्या पयलीं जाणून घेवपा आशिल्ली. तेका लागून पंचायत हे सदांच कश्टी गांवडी आसतली आनी जाता तितले बेगीन तेजे तोडगे काडून कितें तरी पंचायत आमकां गांवांक कितें तरी रिजनेबल आन्सर सांगतली. आमचो मेन डिमांड म्हणल्यार ही पिगरी जी आसा न्ही ही आमकां सामकी तेकोन आसा, सामकी तेकोन. इवन सामकी तेकोन म्हणल्यार सामकी घरां सुद्दां थोडी भितर आसात, कळ्ळें. ही जाता तितली बेगीन सरपंचानी जाता तितली रिवोक करपाची, एनओसी आसा ती रिवोक करपाची.
काले आमी स्पेशली साळावले डॅमाच्यान उदक जे आसा ओपा प्रोजेक्टा लागून गव्हर्मेंटान थंगसर हाडून दवरले कडेन आसा आनी ते काले न्हंयच्यान ओपा प्रोजेक्टाक वयता आनी हो सगळो वास जो आसा हो वास भरपूर येता हांगसर तेका लागून लोक जे आसा लोकांक सगळे हांगसर वासाचो जो आसा असो त्रास जाता की एक सांगपणे ल्हान सुद्दां भुरगीं जी आसा ती हांगसर जेवपाक विटतात असो करून हांगसर वास येता कित्याक म्हळ्यार हांगसर असली हें केन्ना जावना आसलें आमी हांगसर कितें हांगसर सगळे चडशे लोक हांगसर हिंदू आसा आनी तेका लागून हो फाटल्यान नाल्ला जो पूल जो म्हणटा कश्टी पूल म्हणटा आमी हांगसर ह्या पुलार हांगसर धार्मीक विधी ज्यो आसा गणपती पावप सरस्वती पूजन नंतर दसरो नंतर शिगमो हे उरलेले आनी कितें धार्मीक विधी तेका लागून आमी सगळें उदक जें आसा हेंच वापरता हेच हांगसर गणपती पायता आनी जेन्ना हांगसरल्यान हे सगळी व्हांवपा लागले येवपा लागले तेन्ना लोकांक हांगसर सगळ्यांक त्रास जावपा लागले वास जो आसा वास सगळे त्रास जावपा लागला गांव जे आसा गांवांक चडश्यो बांय आसा आनी बांय हे अंडरग्राउंडाच्यान ते उदक सगळें बांयक पाजरता सद्या लोकांक भंय पडला त्या खातीर खंय तरी लोकांनी एकूच डिमांड केला की हे खंय तरी पिगरी फार्म जे आसा हे हांगसरल्यान बंद करचें नाल्यार दुसरे कडेन शिफ्ट करचें म्हणून लोकांक ओनराचो नाल्यार पिगरेचो कांयच प्रॉब्लेम ना पूण एकूच प्रॉब्लेम आसा की ते पिगरीच्यान जे सगळे वेस्ट येता ते सामके सगळे धार्मीक हें जे आसा ताचे स्मेल जो आसा हो गांवची लागीं आसा आनी पिगरी फार्म सुद्दां आसा हे विथीन म्हाका 100 मिटर सुद्दां न्हू तेजी लागीं सगळी लोकलिटी म्हळ्यार घरां आसा तेका लागून हे खंय तरी बंद करपा लागून हांवें स्पेशल मिटींग जी आसा ही गांवच्या लोकांनी मिटींग आपयलेली मिटींगेक सरपंच बबन गांवकर आमगे स्थानीक पंच सूरज नायक बाळू रेकडो पंच हो दुसरो हे सगळे येयल्ले तशेंच गांवचे सगळे लोक येयल्ले आनी सगळे हे मिटींगेक लोकांनी एकूच डिमांड केला की ते पिगरी जे फार्म जे आसा हे खंय तरी हांगसरल्यान ते एक तर तेणें बंद करचें नाल्यार हांगसरल्यान दुसरे कडेन शिफ्ट करचें म्हणून आनी तेका लागून गांवच्या लोकांनी आयज सरपंचाक निवेदन दिले कडेन आसा की ते एक तर ते पिगरी बंद करचें नाजाल्यार गांवचे लोक पंचायतीचे मोर्चा व्हरतले आनी आमी लोकांनी थारायलां की ह्या आठवड्या भितर लोक पंचायतीचे मोर्चा व्हरपाचे आसा सगळे एकटेन जावन जर ते रिवोक करना जाल्यार इन्स्पेक्शन आमी केलेलें आसा त्याचो रिपोर्ट येतलो आनी आतां पळोवपाक गेल्यार त्यांची आतां डिमांड आसा की ही एनओसी रिवोक करची आनी आमी डिसिजन घेतलां पंचायतीन सरपंचान घेतलां की आमी तेजेर ह्या 2-3 दिसां भितर आमी तेजेर प्रयत्न आसतले आमचे तेजे नंतर तुमकां आमी थोडो कळयतलें की कशें कितें जे रिपोर्ट आहा ते येतले आनी रिवोक करपाचें जें आसा ते पंचायत मंडळ आमी ठरोवन घेतले लोकांले कसले धार्मीक कार्य आसल्यार कितें आसलें जाल्यार तो वास गांवां सगळ्या उरपा लागलो म्हणटरी तेका लागून ते पंचायतीक परत एक पंचा सरपंचाक आनी पंचाक धरून मिटींग दवरलेली आनी ते कारणाक लागून गांवांतल्या लोकांनी ही एनओसी तांकां कितें एनओसी दिल्या पंचायतीक ग्रामसभेक येयनासतना जी ते तांचे मेंबरांच्या हातून दिले कडेन आसा ती रिवोक करची आनी बंद करचो प्रोजेक्ट म्हणून नाल्यार ताणें खंय दुसरे कडेन शिफ्ट करचो गांवाक तो तेंकोन आसा सगळें फुड्यां जाता आनी सगळी घाण आसा ती ते व्हळाचे चड व्हळाचे तेंकोन आसा तेका लागून ताणें खंय तरी व्हरचो शिफ्ट करचो नाल्यार बंद करचो आमची एनओसी ताका दिली ती जाता तितली बेगीच्या बेगीन रिवोक करची गणपती विसर्जन म्हण सरस्वती विसर्जन बाकीचे दसऱ्याचे शिमग्याचे कसले त्यांचे धार्मीक विधी असतात तेन्ना ते सगळे हांगा ते विधी करतात आनी ह्यो विधी करता आसतना आमचे हिंदू धर्माक म्हणटा कसले जारशे बिरशे हे कोतायना सायडीचे त्या खातीर हे क्लीन जावचे क्लीन तांणी काडून ती खंय व्हरची कितें करची पूण ही फिगरी आहा ती हांगा दवरची न्हू आनी ह्या लोकांक आमी आमचो पुरेपूर आमी फाटबळ दितले तेंच्या फाटल्यान रावतले आनी ही जाता प्रयत्न करतले की आमी ही ताका पंचायतीन जी एनओसी दिल्या ती रिवोक करची म्हणून आमी आतां ते पोल्युशन बोर्ड मागीर अशें ते कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तांकां हाडून आमी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आनी त्यांचो रिपोर्ट कितें येता तो पळोवया तेंची रिपोर्टा प्रमाणे आनी कोणाचे तज्ञ आसा तेंचेय बी आमी एडवायस घेवन आमी ती कशी तरी करून ज्यो एनओसी ती रिवोक करपाचे आमी प्रयत्न करतले हांव ह्या गांवचो दोतोर ह्या गांवाक रावल्लो रहिवासी आसून गेली 1980च्यान हांव हांगा लोकांची सेवा करता तेन्ना आनीक हांव ज्येश्ठ गांवकार जाल्ले कारणान हांव आमचे माननीय मुखेलमंत्र्या कडेन माननीय हेल्थ मिनिस्टरा कडेन माननीय पोल्युशन मिनिस्टर एलेक्स बाब सरपंच आनी समस्त आमचे आमदार गणेश बाब तशेंच सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता प्रेयर करता की तेणी हेजेर प्रॉम्प्ट एक्शन घेवचें आनी ती पिगरी
बंद करची, ज्याच्या कारणान आमगेले पीस अँड ट्रँक्युलिटी एक गांवांक उरची आनी सगळे आमी आनंदी उरचे आनी आमची हेल्थ बिल्थ बरी करून उरची.